हांगा गड्यार हांगा 3 दीस जाले उदक फुटला, कोणूच पळयना आनी हांगर पाणी सामकें भरला. पण हेचेर आतां 3 दीस जाले पाणी फुटला, तेचेर कोणूच दखल घेयना आनी हांगर पळय पाणी भरला, लोकांचे कितले गाडयांक त्रास जाता. हा हांगर पळय गाडी स्टॉप करून येवचो पडटा, नाजाल्यार सगळें पाणी भरता. हेचेर कोण तरी आमदारान किंवा सरकारान दखल घेवची. आनी हें पाणी आतां 3 दीस जाले अशेंच व्होंवत आहा, पावस कितको लागत आहा आनी लोकांक कितले त्रास जाता तेचे. हे पळय हांगर सुद्दां कोण तरी हांगर आतां वचून पडला गाडयेन, कितें करतली, 2 बायलां पडली, रस्तो रोडूच कळना पाणया खातीर. तर हेचेर मातशें सरकारान दखल घेवची, इतलेंच करचें. आनी हें पाणी वेस्ट जाता सगळें. पळय 3 दीस जाले, आयज चवथो दीस. हा हें पाणी हांगा पायप फुटला आनी कोणूच हेचेर लक्ष दिना. तर हेचेर मातशें आमदारान किंवा सरकारान तरी दखल घेवची. पाणी वेस्ट जाता आनी हांगर पळय सामकें न्हंय जाल्ली आहा, जशें स्विमींग पूल तरी बरें पेंवपाक, तेच्या पेक्षा हांगर उदक भरलेलें आहा.